Now think before you move out from your house or even ride the bikes on road. As on till Tuesday, the Vasco police seized nearly 40 bikes. This was done in a bid to stop motorists and public roaming on the streets unnecessary. It was also said that the Vasco police seized about 42 wheelers, and these bikes will have to be released only after the court passes an order that will take nearly a 1 month's time. Watch this story in detail. लॉकडाऊन पिरियडान कारणाशिवाय फिरतल्या गाडयांचेर वास्को पुलिसान केल्यो कारवायो. 40 वयर गाडयो जप्त केल्यो व तांकां फायन दिवन 1 म्हयन्या उपरांत सोडोवच्यो पडटल्यो तांकां गाडयो. वास्को पुलिसान कॉन्टेक्ट केला तेंच्यानी कमेंट दिवंक नाकारली. पूण वास्को पुलिसांनी लोकां कडेन आव्हान केला, अपील केला की लोकांनी कारणाशिवाय आपल्यो गाडयो घेवन फिरच्यो न्हू. द वास्को पुलीस प्लॅन्स टू अप्लाय दीज रुल्स फॉर इवन 4-व्हीलर्स फ्रॉम ट्युजडे. A police team led by Vasco PI Nilesh Rane resorted to strict action and hoped that with the vehicles in police custody for 1 month, the percentage of people roaming around immensely on 2-wheelers will reduce drastically. However, the social activist Vikram Sarmalkar said that though the Vasco police let go of people found driving with valid reasons, there were many who had no justifiable reasons and they were in for a surprise watch. हांव आमच्या वास्को पीआयक खऱ्यांनी एप्रिशिएट करता. ताणें हो इनिशिएटीव घेतला नवीन तो. ताणें तरातरेचे इनिशिएटीव घेवन लोकांक सजमोवपाक करून सगळ्यांक बरे तरेन सांगून जालें. आतां ताणें हो इनिशिएटीव जो घेतला तो आमच्या आनी तुमच्या सगळ्यांच्या बऱ्या खातीर घेतला. आनी हांव ताका खरेंच ताका एप्रिशिएट करता की ताणें हें घेतलां म्हणून. आनी गरजी भायर लोकांनी भोंवचें न्हय हांगा थंय. टू व्हीलर एज वेल एज 4-व्हीलर सगळ्या गाडयेंक होच रूल लागू जातलो. तुमची गाडी एटॅच जातली आनी ती 1 म्हयन्या नंतर तुमकां कोर्टान सोडोवची पडटली प्लस फायन पडटली. म्हणून हें सांगता हांव तुमकां, तुमी पांयां पडून घरा कडेन बऱ्या भशेन रावात आनी भायर सरनाका. गरजी भायर काम नासतना वास्को पुलीस स्टेशन आसा हें आमी पळयलां की सदांच एक बरें आनी नवें टायप इनिशिएटीव घेतात. पयलीं आमच्या कर्फ्यू लागतकीर पी आयन पयलीं एनावन्समेंट केलो, सगळ्या लोकांक एपील केली आनी घरा राव म्हणलें. हें आमच्या सीएमान सुद्दां ताका एप्लॉड केलो आनी आपणें ताजें हें शाबासकी दिली ताका. ताज्या मागीर पुलीस फायन मारूंक लागले लोकांक भियोवपाक की घरा रावा म्हणून. गरजी भायर भायर सरनाका, कारणा शिवाय भायर सरनाका. ताज्या मागीर वास्को पुलिसांनी आमच्या PSI डायगो आनी दया आनी हांच्यांनी लोकांच्या घरा घरांनी सोसायटींनी वचून वचून पदां म्हणून म्हणून विनंती करून सगळ्यांक बऱ्या भशेन समजावन सांगलें की घरा भायर गरजी भायर भायर सरनाकात. कोरोना व्हायरस खूब डेंजरस आसा, घरा रावा म्हणून. तुमी तरी आसतना आतां आमी पळोवंक आयल्या की वास्कोन लोक गरजी भायर भोंवतात आनी प्रॉपर कांय मास्क थोडे घालनात, थोडे अशेंच भोंवत आसता गरजी भायर कांय काम नासतना. आज हांवें पळयलें एक मनीस 2 भुरग्यांक घेवन वतालो आनी ताका जेन्ना पुलिसान हाडायलो तेन्ना ताणें बोवाळ केलो. पुलिसान ताका सांगलें तूं ह्या धाकट्या भुरग्यांक घेवन वता, तांकां तुवें धड मास्क बांदूं ना, ना लेस बांदूं ना, ना कांयच बांदूं ना. आनी पुलिसान तांकां 2 मास्कां दिलीं आनी ताका बऱ्या भशेन समजावन सांगलें की तूं घरा वच म्हूण. हो एक इनिशिएटीव आनी एक घेतला. आतां पुलिसांनी कितें केलां, आज साकून पुलिसान सगळ्यांक फायनी मारपाक चालू केल्या. जे लोक गरजी भायर भोंवत रावतले हांगा थंय काम नासतना, यू शूड हॅव सम जेन्युइन रिझन. तांची गाडी एटॅच जातली, तांकां फायन पडटली आनी तांची गाडी 1 म्हयन्या मागीर कोर्टांतल्यान सोडोवची पडटली. जे लोक गरजी भायर भोंवतले वास्कोन मास्क घालनासतना किंवां कितें करनासतना, तांची गाडी एटॅच जातली, तांकां फायन पडटली आनी तांकां 1 म्हयन्या नंतर कोर्टांतल्यान गाडी सोडोवन घेवची पडटली. म्हणून हांव हात जोडून विनंती करतां वास्कोकारांक सगळ्यांक, प्लीज तुमी घरा रावचे. गरजी भायर कामा शिवाय कांय नासतना बेश्टें हांगा थंय हेडूंक भोंवू नाका. आनी सगळ्यांक हो व्हायरस आमकां कंटेन केल्लो जाय. आमचो हो लॉकडावन नाल्यार फुडें वचत रावतलो आनी सगळ्यांचे हाल हाल जातले. वास्कोच्या